सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. इसाया प्रवाद्य पुस्तकान 22:9 वळी 16. आयझाया चॅप्टर 49:16. सकाळी जेवणा भोव अपूर्वायची एक बासोणी 70 आणि 3 दिसाची 73 दिसाची एक बासोणी. ही बासोणी सगळ्या मनशा कुळाक लागू जावची एक बासोणी. ही अशी म्हणटा की देव ह्या सकाळीच्या वेळार निराश जाल्ल्या काळजांक बरवस सांडल्यांक भावर्त नातल्यांक अस्कस जाल्ल्या कावचिणी भोगतल्यांक इरारायन सांपडल्यांक म्हणटागी पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर बरयलां. हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर बरयलां. देवाचे उतार म्हणटा आमी सांगू ना देवाक देवा म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर बरय. देव म्हणटा लॉरेन्स जेनिफर जॉर्ज जेविटा लविना आज तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें बरयलां. आज कित्याक मरोंक सोदताय कित्याक सुसायड करूंक सोदताय कित्याक बरोवसूनातल्या बरें जियेते आसाय कित्याक होप सोडन आसाय कित्याक उदासपणान आसाय कित्याक निरासपणान आसाय कित्याक कंगाल जावन आसाय कित्याक चंचल जावन आसाय तुजें नांव पळय म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें बरयलां. सदांच तें हांव पळोवन आसा. तूं खंय आसाय कितें करताय सगळे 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 म्हाका कळीत आसा. एकडे दोळे धांपया. दिव्या अर्गा त्या आमच्या सर्गीच्या बापाक आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें बरयलां. तुजो मोग केला म्हणल्यार तुज्या घोवान बायलेन फ्रेंडान इश्टान भावान भयणीन तुजें नांव आज तांच्या हाताच्या तळव्याचेर ताणें बरोवंक ना. तुका रचलो देव तुका सांबाळटलो देव तुका आदार दितलो देव तुका राखून वतलो देव तुज्या मुखलान वतलो देव तुज्या हर एक कश्ट दुखांत आसलो देव तुज्या सांबाळणार देव तुझ्या हर एक गरजेत तुका पावतलो देव तुझ्या दोळांत तुका पुसून काडतलो देव तुझ्या अनवरामध्ये उबा रावतलो देव तुझ्या कश्टामध्ये आदाराक आसतलो देव तुझ्या सांगात आसलो तो देव आज म्हणटा की तुझें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर
हांवें बरयलां. अर्घ दिवया त्या देवाक सदांच, वाकणया, होगळसया आनी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें 73 दिसाची वर्ती बसोवणी आज. ही बसोवणी जण एकल्यांक आमी देवाचो मोग केला करूं ना, आमी मागणें केला करूं ना जाल्यार जण एकल्यांक उतार म्हणटा. ही पळय घडी बरें. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16 वाचया. पळय हांवें तुजें नांव पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या तळव्याचेर म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. बरयल्लें आसा. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पळय. हांवें बरें प्रत्येक जो आपण शुभ वर्तान 15 ओळी 16 आमकां म्हणटा की तुमी म्हाका विंचून काडूंक तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. हांवें तुमकां विसरून काडला. बापूरची दोनी उतरां घे. बापूर ताळ पडटा. पळय हांगा म्हणटा की तुमची नांवां म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर हांवें बरयलां. तुमी बरोवंक जावूं ना, हांवें बरयलां. दुसरें जो आपण शुभ वर्तांत 15 ओळी 16 म्हणटा की तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवेंच तुमकां विसरून काडला. आनीक जो आपण शुभ 3 16 वेळ पळया. देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्तान ताणें समर्पण दिलो. आनी परतून पळया जरम्या प्रवादी पुस्तकां 21 ओळी 5 पळया. अपूर्व्यान म्हणटा की आमकां आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तुजी म्हाका वळख आसली. आवयच्या कुसव्यान रसच्या आदीच तुजी म्हाका वळख आसली आनी तुज्या विशयी म्हाका कळीत आसले तो कोण कितें. हांव तुका आवयच्या गर्भार रसच्या आदीच तूं म्हज्या मोतींत आसलोय. प्रकाश तुका लुसी डिसोसा म्हणल्या त्या भयणीच्या गर्भांत तुका घालीचें, थंय तुवें जल्म घेवन भुंयचेर येयचें म्हणून ही सगळी देवाची मांडावळ. आमी बेश्टे चिंताव सुसायड करता आत्ता. आनी कितें जालें आत्ता, आनी कितें जाता आत्ता, कितें पुरो आमी वयर सकयल पडटा. सांग आपल्या परतून वाचचें आमी. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदीस तुजी म्हाका वळख आसली. तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. तूं जल्मच्या आदीस हांवें तुका पवित्र केला. मुखार राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. आज कितें वावरान तूं आसाय, खंयच्या वाटेर वसा, हे सगळें देवाक कळीत आसा. परतून पळय इसाया प्रवादी पुस्तकांत 54 ओळी 10 पळय. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 10 या सकाळीच्या देवाचें उतर आयकूया आमी. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतेत आनी दोंगर हालूंक लागतेत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीन सांडचो ना. पळय कित्याक बसोवणी आसा म्हणटा म्हणल्यार रे म्हज्या मोगाचें न्हू. परच्या दिसा एक कुटाम आयिल्लें आनी एक कुटाम म्हणा लागले, ब्रदर म्हजो भुरगो ल्हान भुरगो, आय थिंक 7 वर्साचो भुरगो ऑटिझम पिडेन आसा. आनी हो भुरगो हाची नेचर चेंज जाता. कठीण राग येता, केस ओडटा, दांत चाबता, हर्ट करता आनी सतयता. ब्रदर आतां प्रॉब्लम्स भुरग्याचे न्ही, प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितान लोकांनी सांगले. सर कितें जालें म्हाका कळीत आसा कितें सांगलां म्हूण, कितें हांव प्रिपेर जावन आसता. आनी कोण एकल्यान सांगलें की तूं 2 वर्सां पयलीं तुजो बापूय सरलो तो त्या भुरग्यांक सतयता. आनेकल्यान सांगलें की तुमच्या घरांत जांफुरो जरले सड येते आसात, मुयो सड येते आसात, तुमकां कोणी माट केला त्या भुरग्याक लागला. आनी कोणें सांगलें की त्या भुरग्याचे शिराप आसा. आनी कोणें सांगलें की आनी खंयची विंगड 4-5-6 पॉयंट घेवन आयलात आनी म्हणाले. आनी कोणें सांगलें मेल्ले लागला त्या भुरग्याक. हांवें सगळें आयकलें. गुड. हांवें सर भुरगो केदां आतां ऑटिझम पिडेन आसा. भुरगो ब्रदर 3 वर्सां. आतां भुरग्याची प्राय कितली? 7 वर्सां. भुरगो केदां आतां दांत चाबतें आसा, ल्हान तो. भुरगो केदां आतां हर्ट करते आसा, ल्हान तो. तुमकां सांगलें केदां आतां ह्या 2 वर्सां खंयच्याक म्हणजे ताळ पडटा गे ना, खंयच्याक ताळ पडना. हांवें सांगलें त्या आवयक न्ही कुटुंबाक सांगलें, पळया ह्या भुरग्याक ऑटिझम पिडा आसा, ताची तो हायपर एक्टिविटी करता आसा, ताची गूण जावं दांत चाबचे,
ताचे गुण केस ओडचे हर्ट करचे कित्याक तो नॉर्मल ना. सदांच मागा, ट्रिटमेंट कंटिन्यू करा. मुखार वेता आसतना वखदाद्वारे आनी देवाचे वर्त्या सक्ते तरी कृपेद्वारे हो भुरगो नॉर्मल जाता. तुमी टेन्शन घेवन बस, तुमी प्रिपेर जाया. कित्याक म्हळ्यार आज तुमी एक वर्ते काम करते आसात. ह्या अबनॉर्मल भुरग्याची सोंसणीक आनी सेवा करते आसा. ते व्हडले भाग देवान तुमकां दिला. त्या देवाक तुमी अर्घा दिया, त्या देवाक तुमी स्तुती करा. आवयच्या तुज्या गर्भान भयणी ह्या भुरग्याक घालच्या पयलेच देवाक कळीत आसले. देवाक कळीत आसा. देव ब्लायंड न्ही, देवाक सगळें कळीत आसा. हो भुरगो अर्ल्या टायमार भायर येवंक जाय. हो भुरगो अशें आसतलो, मुखल्यासांनी बरो जातलो, हे साक्षीदार जातलो. हे सगळें तुवें सोंसून उरचें, हे सगळें देवाक कळीत आसलें. त्या खातीर मोरी माय जेन्ना जेजूक देवळान घेवन येतना सिम्यांव म्हणून लागलो की पळया हे दारी बरी एक तालवार तुज्या काळजान फापसाताली. म्हणजे मगच्यान सिम्यांव कळीत आसले. मोरये मायन सगळीं उतरां जागोवन दवरली आनी सोंसणीकायेन सगळे तिचे पैण तिणें मुंदरून व्हेले. म्हज्या मगच्यान आज आमच्या जिवितान कितें सगळें देवाक कळीत आसा. त्या खातीर म्हण तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर आज हांवें कांतयलां. तर ह्या अबनॉर्मल भुरग्याचें नांव देवाच्या हाताच्या ताळवेचेर ना की आसा. जण एकल्या बाबडीचें नांव देवाच्या हाताच्या ताळट्याचें आसा. म्हळ्यार देव रात दीस आमचो मोग करता. खंयची सकत येवन आज आमकां कश्ट दिता म्हणलें आमच्या मोतींतली थोडी पितीसपणां चिन्ह आसा. आनी ती भयण म्हणूंक लागली, हांवें विचारलें खंय पुरो गेले ब्रदर, जायत्या लोकांनी वेला बट म्हज्या भुरग्याक कांयच फरक पडना. हांवें सांगलें शांत राव, धांव नाका, मागणी कर. देवाच्या मोगांत एक जावन राव. देवाच्या वेळार देवाच्या काळार तो देव ह्या भुरग्याक बरी भलायकी पूर्ण फाव करतलो. तूं आज ट्रिटमेंट वेते, थेरपीक वेते, कंटिन्यू कर आनी मागणी कर. देव तुज्या सांगत आसा. डिस्टर्ब जायनाका. येते व्हडले भाग तुका देवान दिला. जावं फुरो तूं खंय किंवा सेवा करी जेवण तुवें चिंतलें जावं फुरो आज देवाने मोठी सेवा तुका दिला. ती सेवा भोव आपुरब्यान कर. देव तुजेर वर्ती आशिर्वाद देवयतलो. जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी संवसाराचे आयकता. संवसार तशें सांगता तशें आमी जियोंक आशेवन आमी देदस्पोर जावन कांगाल जावन कावचेणे सांपडटा. रचलो देव सदांच आमच्या सांगात आसा. नांव आमचे ताच्या हाताच्या ताळवेचेर ताणें बरयल्लें आसा. तूं किदीस आमकां सांच्यात आसलो सोडच्यात आसलो न्ही. आयिल्ले कश्ट निवारूंक ताकाच कळीत आसा. कित्याक आमची नांवां ताच्या हाताच्या ताळवेचेर ताणें बरयल्लीं आसा. आस्तावन पूर्ण विस्वास त्या देवाचेर दवरया. ताणें रचला तोच आमकां पोसता, तोच आमकां सांबाळून व्हरता. लोकांच्या उतराचेर काणयेचेर न्ही. आराम करया आयचो दीस. जेजू क्रिस्तच्या नांवाचेर विस्वास दवरून ह्या गायनान देवाक अर्घा दिवन हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझे
सजीवचे उतर भूमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे ससा सजीवचे उतर भूमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे उतर अत्रेगानाय गाता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता दैविक तुझे उतर अत्रेगानाय गाता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशिता. टेस्टिमनी दिवंक लेट केल्यार देवा कडेन बॉक्सान मागता. पयलीं जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाक सिल्वियाक 2nd स्टेज ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हणून डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आनी आमकां मागता म्हळें तें आमी रिपीट करनासल्या. आतां ताचें किमो जावन ऑपरेशन आनी रेडिएशन जावन तें आतां मस्त हुशार आसा. ताचें तें इतलें व्हड हाजाप केल्यार दुनिया देवाक हरगां दिता. दुसरी जावन आसा म्हज्या भयणीक हिमोग्लोबीन उणें जावन ताका तकली गोळ आसा म्हणून डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी मागता म्हळें तें हांव आनी म्हजी भयण रिपीट करन आसल्या. आतां ताका देवान आपूण गूण केल्ल्या दुनिया देवाक हरगां दिता. तिसरी जावन आसा म्हज्या मम्माच्या घरांत बरी टॅनंट्स मेळून मागोवंक डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी मागता म्हळें तें आमी रिपीट करनासल्या. आतां मम्माच्या घरा बरी टॅनंट्स आयल्यान अशें इतलें पुरा आजापा करन दाखयल्ल्या दुनिया देवाक हरगां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक ताच्या सगळ्या टीम मेंबरांक आनी तशेंच डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाच्या पाद्रापां डिकन्साक आनी तांतूं वावर करतल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां देव मस्त आशिर्वादान भरून मागता आनी तांच्या मुखल्या मिसावान जैत मागता. हरगां तुका सुमेंजी जोगला तुका सुमेंजी. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव फ्रांसीस परेरा. हांव अंधेरी मुंबयतान उलयतां आनी हांगासर म्हजे 2 साक्स दिवंक बारी खुशी व्हरतां. पयलीं म्हजी साक्स जावन आसा हांव एक बऱ्या कामाच्या सोदण्यार आसलो आनी त्या कामांत म्हाका हर एक आयताराची रजा आशेतालो. कारण म्हाका हर एक आयतारा मिसा वचोंक तशेंच आमच्या पिर्गेजेन 7:30 कोंकणी मिसांत कोंकणी मिसाक वचून त्या मिसाच्या क्वायरांत म्हाका पात्र घेवंक बारी उर्बा आसल्यान हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन घालें आनी पिटिशन घालतना ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांय रिपीट करनासता. म्हाका देवान इतलें बरें काम पावो केलां की म्हाका आयतारच न्हय शनिवार आयतार 2 दीस हॉलिडे आसल्यान म्हाका हर एका आयतारा मिसा वचोंक तशेंच कोंकणी कोयरांत पात्र घेवंक साध्य जाल्लें आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक म्हज्या कालत्या काळजांतल्यान आर्गां दिता आनी होगलाप दिता. तशें म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हाका म्हज्या पोस्टलेट ग्लॅन ओड जाला आनीक तांतूं व्हडली एक गांठ आसा. फादर डॉक्टरान टेस्ट चॅकअप करून पळयतना तो म्हणलो ती गांठ भोवशा कॅन्सर जावंक साध्य आसा. त्या देखून बायोस्कोपी करीजे इमिडिएटली बायोस्कोपी करीजे म्हणून म्हणालो. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हणजे पिटिशन घालें. हांव मस्त भियेलो. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तांणी तांकां म्हाका बसयलें भियोवची कांय गरज देव तुज्या सांगात आसा तूं आमच्या मागणेन आमी तुजे पासून मागता म्हणून. मागीर मागून तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांय फॅमिली सांगात आमी रिपीट करनासलें. हांव रिपीट करनासता ती
4 दिसांनी म्हजो रिपोर्ट आयलो. रिपोर्ट येताना रिपोर्ट नॉर्मल, तांतूं कांयच गांठ आसले, तांतूं कॅन्सराचे कांय सिम्टम दाखयना. ते देखून नॉर्मल कांय भिवची गरज ना. म्हजो डॉक्टर म्हणटालो इतले व्हडले अजाप केले म्हज्या धन्य देवाक. म्हजे कालते काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी वगळटा. आनी म्हजे पासून मागिल्ले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या एंटायर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरें सर बरें मागता. तांचे हे मागणे सगळे संवसाराच्या कोणशे पावून दी म्हणून देवा कडेन मागता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. 5 भासून आम्ही जण इकले उसारया आणि 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आधी हांव जाप दितलो, ती उलो आसतना हांव आयकतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक घरचे वताक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरेकता ते तो तुका दितालो. साम चॅप्टर 115 वर्स 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. हांव विनीता क्रास्ता शंभर तावन. आमी आमच्या कुटुंबात 3 वर्सां तावन सकाळीं सांजेर तशेंच आमचे भुरगीं रायज विथ जिजस आनी नायट विथ जिजस मागणें सदांच आमी सुखान आसतना आयकत हांव. आमच्या कुटुंबात साबार उपकार आमकां मेळ्ळ्यात आनी हांवें तशेंच म्हज्या दुवेच्या SSLC परिक्षेंत बोर्ड एग्जामा पासत हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें सदांच सुखान आसतना सांगतलें हांव. म्हज्या धुवेन फर्स्ट क्लासांत 94% मार्क्स काडल्यात. येदो व्हडलो उपकार आमच्या कुटुंबान केल्या धन्य देवाक. आमी कालसांत हांव अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मांगूरतान उलयतां. टेस्टमनी दिवंक गळ्याक केल्ल्या पाश्चात्य पावता. म्हणजे थोड्यो टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका 20 दिसां पयलीं 1.5 दीस आतां पोटान दूख आसली आनी हाड्यांत एक गुळो येवन रावलो आनी दुखतलें. हांवें दनपरां 3 ते 4 वरांच्या जावनच्या आराधना वेळार रोडून मागणें केलें. मागणें आखेर जाल्लें त्या दळा म्हजी सगळी दूख नापायन जाली. आज म्हणसर हांव बरी आसा. इतले व्हड हाजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हाका दनपारची घंटी दूख आसली आनी पांय सुचतले. म्हाका 15 मिनटां उबें रावंक जायनासलें. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागता म्हळें. तें हांवें रिपीट करनासलो. आतां म्हजी सगळी दूख आनी पांय सूज नुस्तें गूण जाल्या. देखून धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हज्या व्हडल्या पुताक ताणें काम करच्या कंपनीचो CEO नुस्तें मेंटल आनी फिजिकली टॉर्चर दिता म्हणून डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हळें. तें आमी रिपीट करनासलो. आतां म्हज्या पुताक टॉर्चर दिवन जें नुस्तें उणें जालां आनी तशेंच म्हज्या धाकट्या पुताक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम आसा म्हणून आनी ताका एक बेंगलोरांत रावंक एक बरी PG मेळोंक मागोवंक डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन मागता म्हळें आनी तें आमी रिपीट करनासलो. आतां ताची रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम गूण जाल्या आनी ताका बरी PG मेळ्ळ्या. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच मागलें पुरा उपकार देवान आमकां फाव केल्ल्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक ताच्या सगळ्या टीम मेंबराक इंटरसेशन प्रेयन करतल्या आनी तशेंच डिवायन मर्सी बँडा ग्रुपाच्या पदरापाक डिकन्साक आनी तांतून वावर करतल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्तार आशिर्वाद मागता. आनी अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक घडी म्हज्या मोगाचें आमच्या दोळे धांपया. आज विस्वासी देव आमच्या सांगात आसा. नांव आमचे ताच्या हाताचे ताळवेचे ताणें कांतयल्लें आसा. आज जण एकल्यांचेर ताची नदर ताणें लायलेली आसा. जावं फुरो दुबळ्यांचेर ना जावं फुरो ग्रेस्ताचेर ना माध्यम वर्गांचेर. जण एकल्यांचेर ताची दिश्ट ताणें कांसयल्ली आसा. तो आमचो मोग करता. तो आमच्या आदाराक आसा. तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. मोगाळ बापा,
आज निराश जाल्ल्या कावचणे नासल्या अस्कत काय ना बुडल्ल्या रिणान बुडल्ल्या आज आदार नातल्या हर एकल्या बाबडीची काकूत कर. आज देदस परचले चंचल जाल्या कोणे कोणेक सांगली उतरां आयकून मोतीन दवरन चंचल जाल्ल्या त्या तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय. तुझ्या रक्तान नितळ कर. निवार वायट जावन विघ्नां जावन दिसायसो जावन दी आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो रचले तुवें सांबाळचे तुवें हर एकडी वाट दाखोवची तुवें. सोम्या तुझ्या दैवीक आत्म्यान आज आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष आज मांडावळ आज सांजेर 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 ते 9 वरां प्रत्येक तरान अर्घा वांकणी शिकोवण आनी प्रत्येक तरान विशेश तीन जण एकल्या पिडे आसता खातीर पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी मागणें. होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट. होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट. साकीनाका कुर्ला इवन त्या स्वता सगळी त्या स्वता आमकां येवंक अवकाश आसा. येया आनी सम्याक अर्घ दिवया. ताचे वरते सक्ती आमी अनुभव करया. ह्याच ब्रेस्तारा 12:30 म्हणल्यार 1 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर विरवणी आसतली. त्याच टायमार कावन्सिलींग आसतलें. कोणाक कावन्सिलींग येवंक आसा त्या टायमार येया. पयले कोण येता तांकां पयले जागो मेळटलो. 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9:15 कामनांतल्यांक विजाच्या समस्या आसल्यांक पयशांच्या समस्या आसल्यांक ह्या जण एकल्या खातीर विशेष आराधन आसतलें. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान. शुक्रारा दीस म्हज्या मोगाचें लायव्हाचेर 3 ते 4 कामनांतल्या बाबण्या खातीर कॅन्सराच्या बाबण्या खातीर आनी विंगड गरजे वता खातीर विशेष मागण्या आसा. 3 ते 4 मोठो उपास करून जण एकली भाग घेया. गेल्या त्या शुक्रारा आनी बुधवारा विशेष मागणे दवरले. थोडी टेस्टमनी आमच्या मदें आसात. शुक्रार आमी ती टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरतल्या. कित्याक ते विस्वासी सदांच आमकां राखून आसा. आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट ह्या म्हयन्याची ह्याच शुक्रारा शनवारा आयतारा विधवांची रितीर आसा. दया करून तुमी त्या रितीरे खातीर मागूंक जाय. आनी तसो देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरो. परतच्या टेस्टमनी आयकूया. आमेन. म्हजें नांव जीन आनी हांव टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका मस्त म्हयन्यांक हेवी आनी कंटिन्युअस ब्लिडिंगाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. देखून म्हजे हेमोग्लोबिन आनी आयर्न लेवल्स मस्त उणे जाल्ले. चेकअप करने पॉलिप्स आनी फायब्रॉइड्स आसा म्हणून कळ्ळें. डॉक्टरान सांगलें अर्जंटली 2 टायपाचे सर्जरी करचे म्हणून. म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय मागोवंक सुरू केलें. इल्ल्या दिसांनी म्हजें फर्स्ट प्रोसिजर बऱ्या तरान जालें. 1.5 हफ्त्यांनी सेकंड प्रोसिजर करूंक आसलें. पूण ताच्या जस्ट एडमीट जावच्या पयलें आमी परतून आनी एक अल्ट्रासावंड करयलें आनी तो रिपोर्ट म्हजो अजाप आनी एकदम क्लियर आयलो. डॉक्टरान सांगलें सेकंड सर्जरी आनी करची कांय गरज ना. म्हजें कंटिन्युअस ब्लिडिंग स्टॉप जाल्लें आनी म्हजे पॉलिप्स गळोवन गेल्ले. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा ही. म्हाका म्हजें ID डॉक्युमेंट करूंक आसलें. हांवें मस्तपुटी म्हजें ऍप्लिकेशन सबमीट करूंक ट्राय केलें. पूण वेगळ्या कारणांचे अडचण येवन म्हाका मस्तपुटी ट्राय केल्या मागीरय आपले डॉक्युमेंटां सबमीट करूंक जावनात. आमी वर्ड ऑफ गॉड मागते रावल्या आनी अखेरेक म्हाका म्हजें ऍप्लिकेशन सबमीट करूंक जालें. ह्या हफ्त्यांत जस्ट इंटिमेशन आयलां म्हजें ऍप्लिकेशन एक्सेप्ट जालें म्हणून. ह्या लाभयल्ल्या सगळ्या उपकारांक जेजू तुका अर्गां दिता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयल्यान म्हज्या धन्य जेजूक हांव अर्गां दिता. ताणें म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारा खातीर. पयलें म्हजें टेस्टिमनी जावन आसा. म्हाका 2 म्हयन्यांत ब्लिडिंगाचे प्रॉब्लेम आसले. उपरांत हांव हॉस्पिटलाक गेली. म्हजो रिपोर्ट टेस्ट करतना सगळो रिपोर्ट म्हजो नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या भावाचे बायल प्रेग्नंट आसले. ताचें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जावन तांकां देवान 2 चरके भुरगे फावो केल्या. त्या देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या दुवेचे रिजल्ट पास म्हूण आयिल्ल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य जेजूक अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या सर उपकारा खातीर ल्हान व्हड उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर म्हज्या भाव भयण्यांक, तशेंच येजाक भावांक, टीम मेंबरांक, तशेंच मागण्यांत भाग घेवच्या सर म्हज्या भाव भयण्यांक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर. थँक्यू जिजस. प्रेज द जिजस. हालेलुया. टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू कडेन काळजांत हांव बक्षाणे मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमेन. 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 हांव अलिंदा. हांव म्हजी टेस्टमनी दितां. हांव प्रेग्नंट आसा आनी
20 विकाचेर म्हजो अल्ट्रासावंड आसलेलो तशेंच स्कॅनिंग आसलेलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें सदांच वाचूंक सुरू केलें आनी सदांच वाचतालीं. काल म्हजें अल्ट्रासावंड आनी स्कॅनिंग बरे भाशेन जालें आनी सगळें नॉर्मल आसा म्हूण दोतोरान सांगलें. तशें म्हाका जायते फावटी मागलेले उपकार फावो जाल्यात. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा म्हजे पासत मागल्या खातीर. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. Praise the Lord. I'm calling from UK and today I would like to share my 2 testimonies. I was looking for a part-time job from past 1 year after taking a long career break. In spite trying at several places, every time my application got rejected. Then in October 2022, I sent a petition for Brother Prakash and team to pray for me. Brother Prakash gave me a word of God to repeat. Psalm 91 verse 15, Philippians 4 verse 6, Jeremiah 29:11 and Isaiah 42 verse 2 and 3. I kept repeating the word of God and in Feb 2023 I got a call for interview. Then in mid of April the company called me back saying that if I'm still interested in the position, I can join them within 4 days. Praise the Lord. Thank you, Jesus. My second testimony is that I tried to give my driving test couple of times, but every time it got cancelled for some or other reason. Finally, I had got booked my test on 25th of April 2023. Again, I sent my petition to Brother Prakash and team on 22nd of April, saying if I don't give and pass my test this time, then I can't book my practical test further until I give my theory test again, which was supposed to expire on 23rd of May. Then Brother Prakash gave me the word of God and asked me to repeat. I passed my practical driving test in my first attempt. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I thank and glorify Jesus for such a great miracle and giving wonderful blessing in my life. I thank Brother Prakash and team for spreading the word of God and his promises to all mankind. Thank you, Jesus. Love you, Jesus.